प्रत्येक वर्सा आमी प्रोग्राम वाडयतात. ह्या फाटी आमी एडिशनल प्रोग्राम दवरलो म्हणटो जी भुरगीं सरावंडींग स्कुलांनी जो 30 स्कुलां विजीट केल्या सरावंडींग मडगांवच्या ते 30 स्कुलांनी जो भुरगो 10वेक पयला ताका ह्या फाटी आमी हॉनर करतले. ताका ताजो सत्कार करतले. आमचे लेट मेमोरी ऑफ द लेट श्री राधाबाई वसंत कामत आमचे आमदार मडगांवचे तांच्या आवयच्या नांवान हो तांकां आमी हॉनर करतले. तांचो सत्कार करूं वचो. ताजे उपरांत आमी आयज 3 वरांचेर आदर्श स्कुलान एसे रायटींग कॉम्पिटिशन दवरलां दर वर्साचें 8वी 9वी 10वी भुरग्यांक. तर वेगवेगळे टॉपीक आसा. तातूंत एक खास टॉपीक आसा म्हणटा गोंयचे फ्रिडम फायटर आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हाजे संदर्भात प्रत्येक कॉमन टॉपीक दवरला आनी वेगवेगळे वेगळे टॉपीक आसा. त्या वेळार आमी एक रिसर्च पर्सन कोणी आपयतात त्या फाटी आपयला. आमी ह्या फाटी आपयला आमचो सायन्स दामोदर सायन्स कॉलेजीचो एक्स प्रिंसिपल आमचो उदयबाब बाळीकर हांकां आपयला भुरग्यांक मार्गदर्शन करपा लागून. आनी तेजे उपरांत एसे रायटींग कॉम्पिटिशन सुरू जातलें. त्या नंतर 18 तारखेक मॉर्निंग सरकारी प्रोग्राम जाता. सानवाळा 3 वरांचे आमी आमचो प्रोग्राम घेता. तातूंत खास करून एंटायर जी स्कुलां आसा ताजे पॅट्रोटीक सिंगींग कॉम्पिटिशन आसता स्कूल ग्रुपाचे आनी प्रत्येक स्कुलां बरे पार्टिसिपेट करता. आनी तातूंत आमी तांकां कॅश प्रायज दवरता आनी ट्रॉफी दवरता. तातूंत कॅश प्रायज फर्स्ट येता ताका 2,500 रुपया आसा. पयली ट्रॉफी आसा. सेकंड आसा ताका 2,000 रुपया कॅश प्रायज आसा ताका सेकंड ट्रॉफी आनी थर्ड ट्रॉफी आसा ताका 1,500. ताजे भायर कॉन्सोलेशन प्रायज 2 आसा प्रत्येकी 1,000 रुपया आसा. आनी जी भुरगीं पार्टिसिपेट जाता तांकां आमी सगळ्यांक सर्टिफिकेट दिलो वता. एट द मोमेंट सेम टायम आमी 3 वरांचे ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन घेतात. चित्रकला स्पर्धा ते स्कूल लेवलाचे 1ली ते 4थी 5वी ते 7वी 8वी ते 10वी आनी भरघोस प्रतिसाद हे लोक आमकां दिता. पेरंट्स टिचर आनी ताजे बरे मागपी वेल्युशर हे सगळे जमता आनी सगळ्या वेवस्थीत फंक्शन जाता. आयच्या ह्या पवित्र दिसा 18 जून आमी गोंयचो क्रांती दीस म्हणून मनयतात. अंदू हो 73वो क्रांती दीस. आमच्या देशांत वा गोंयांत जायते राष्ट्रीय दीस आसात. गोंयांत तर आसातूच पूण इतल्या राष्ट्रीय दिसां मदीं 18 जून आयलो की लोक चड उमेदीन तो मनयतात. स्वातंत्र्य सैनीक तर सामके उचांबळ जातात. हाचें कारण ह्या सगळ्या लोकांनी भरपूर सोंसलां. कितले तरी जाण मेल्यात. कितल्या जाणांक आफ्रिकेक धाडले पुर्तुगेजान आनी गोंयांत बंदखणींनी 5-5, 10-10 वर्सां दवरले. मोहनराम दळेक तर 1970 सोडला. म्हणटून हो दीस येतकच सगळ्यांकूच एक मोठी खोशी जाता. लिबरेशनाचे जेन्ना सैन्य हाडले ते फोटो आसा आनी सरकारा कडेन आनी कितले तरी साहित्य आसा. तेन्ना पणजे एक म्युजियम करात म्हणून जो पर्यटन भायल्या लोकांक दाखोवपाक मेळटलो आनी मुख्य करून म्हणजे आमच्या भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक फ्रिडम मुवमेंट गोंयचो कसो जालो तें दाखोवंक मेळटलें. पूण हें जितलें जोरान सरकाराच्या कानार पडपा जाय. पर्रीकारान आयकल्लें तें पूण करया म्हणिल्लें. पूण आतांच्या नव्या सरकारा मुखार आमी तें करपाक जाय आनी आमी तें करून घेवपाक जाय. फक्त सांगलें म्हणून जायना. म्हाका दिसता एक वेळ सत्याग्रह सुद्दां करचो पडत त्या खातीर की गोंयांत हें जाल्यार आतां एक वेळ आमकां सत्याग्रह सुद्दां करचो पडत की गोंयांत एक म्युजियम आसपाक जाय जातूंत सगळ्या लिबरेशन मुवमेंटाची म्हायती आसपाक जाय.